सांकवाल पंचायत वॉर्ड नंबर 1 मेंबर ऑफ वॉर्ड नंबर 1 काय झालं की नो कॉन्फिडन्स मोशन आम्ही पास केला कित्याक मेन इश्यू म्हणल्यार कितें आमकां 2 फावटी 3 फावटी जाले आतां विजिलन्सान वचोंक पडला घरचे भायर म्हणजे विदावट अ नॉलेज कांयच खबर नासतना तें आतां सांगता कित्याक लागून ही रेजोल्युशन घेयली कोणें पयलींचो पळय सेक्रेटरी तो सेक्रेटरी न्हू ग्रामसेवक आनी आतां आहा तोय ग्रामसेवकूच सो तेणी विदावट अ नॉलेज आमकां कांय सांगनासतना खबर नासतना रेजोल्युशन पास केलें आनी ताका लागून आमी विजिलन्सान वचूंक पडला पत्या विजिलन्सान वचूंक पडटा सो आमी चिंतलां कितें पॉलिटिकल कांय ना हितून आमी सगळीं एक जावपाक चिंतलां 6 जाणां आमी मेंबर आहाय 6 जाणांनी चिंतलां एक नो कॉन्फिडन्स मोशन घालपाक आनी पंचायत आमच्या हातीन बरे भाशेन चलोवपाक कित्याक आमकां कांयच खबर सुद्दां आसना बेश्टे येताय ते रेजोल्युशन पास कोत्ताय एनी आदार्सान बरयताय कितें मॅटर तांकां जाय तो पास कोत्ताय सो ताका लागून आमी आज नो कॉन्फिडन्स मोशन पास केलां आनीक हेच्या मुखार पंचायत फॉर्म जातली आनी बरे भाशेन आमी चलयतली. I'm the Punch member of Village Panchayat Sankwal, Ward number 9. Today we have taken the no confidence motion against the Sankwal Panchayat. This is all happening because we as a Punch member, we are not knowing what is happening in the Panchayat. We are not aware what is happening in the meeting itself because we are part of the meeting and we are not knowing any resolution is being taken because after we get the call from vigilance, now I have got the call second time. This month also I had got a call from the vigilance and I'm not aware at all. As being a Punch member, I'm not knowing for what they are being called. They are calling us. So after going there, I'm coming to know that they have taken some resolution also. So I want to tell that the Sarpanch and the Deputy Sarpanch, they are not taking us into confidence. Whatever they are doing means we being the Punch member, we should know. We have the right to know what is happening. And also the meeting, I want to tell that from September onwards till March, almost every month there should be 2 meetings in 1 month. And we have taken only 4 meetings up to March. Only the 4 meetings has happened. So we want to do everything correctly, and as a result of this, we all 6 members have come together, and I think so we are going to support each other and do the village panchayat Sankwal reach something good. Maria Paulina Azevedo आणि हांव वॉर्ड नंबर 4 पंच मेंबर. 34 वर्स जाले पंचायतीन कितें चलता तें म्हाका कांयच खबर ना पूण विजिलन्सान वचून आन्सर करपा म्हाका आसना कितें म्हाका कांय खबर आसना आनी आतां म्हाका तुळशी पंच मेंबर मुखार सरला आनी तेणे तरी म्हाका कितें अंडरस्टँड केला आनी सांगलां आमी बरे भाशेन एकठांय रावन पंचायतीन कितें तरी बरें करया. मी दुरुस्तर पंच वॉर्ड नंबर 7 हांव सरपंच आशिल्लें 3 वर्सां हांव सरपंच आशिल्लें तेंच्या सोबत आनी आतां बी आसा आनी सरपंच आसतना सारकी म्हाका लिवेर धाडली आनी लिवेर धाडल्या उपरांत ती कितें काय करी कांयच खबर ना. जेन्ना विजिलेशन म्हाका आपयलें तेन्ना खबर जाली की म्हाज्या फाटल्यान कितें कशें चल्लें तें आनी काम धंदे सोडून वॉर्डाचें कामां सोडून विजिलेशन परतून आपोवपाक लागले. ताका लागून हांव डिसिजन घेतलें. म्हजें नांव निधी निलेश नायक, पंच मेंबर ऑफ सांकवाळ वॉर्ड नंबर 6. आयज हांव सांगूंक सोदता की आमचे पंचायत घर आसा पळय पंचायत घर आमचे 6 वर्सां जालीं हँडओवर केला पंचायतीक जागो केला. तर आतां 6 वर्सां जालीं तरी पूण हांगा पंचायत घर नवें जायना. आमचे जागो आसा पयशे आसा पूण आमचें पंचायत घर कित्याक जायना. पंचायत घर जावंक जाय न्हू बेगीन ताका लागून एक आनी आमचे मिटिंगूय जायना. मिटींग आतां पळय आतांचेच सांगताले म्हणल्यार सप्टेंबर टू आतां मार्च कितले जावपाचें आसलें मिटींग आमकां म्हणल्यार 14 जावंक जाल्ल्यो न्हू. 14ची 4च मिटिंगे जाल्या. मागीर आमचे लोकांचे इश्यू आसता प्रॉब्लेम आसता ते तेंचे जावंक जाय. आमकां लोकांनी निवडून हाडला म्हणल्यार आमकां लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाय आसता न्हू पूण तें जायना मिटींग जायना म्हणून. आनी कितें म्हणल्यार आमकां विजिलन्सान व्हरता परत आपूण आमचे गांवची कामां आसता ती सांडून आमी हांगसर विजिलन्सान थंय बसचें पडटा आमकां परत. थंय गेले काय आमकां कळटा की थंय तें ऑलरेडी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा पण आमकां रेजोल्युशन घेतल्या ती सुद्दां खबर नासता आनी आमकां फुकटचें वयचें पडटा थंयसर बसचें पडटा तें एक जालें. आनी इतलें सांगना हांव आतां कितें आमी 6 जाणां एक जावन आमी 6 जाणां पंचायत बरी चलयतली आनी आमी एक रावन फुडें नो कॉन्फिडन्स म्हणून आमी हें हाडला.
इन फेमस पंचायत सांकवाळ पंचायतीचो हांव मेंबर वॉर्ड नंबर 3. आज आमी 6 जाण पंच मेंबर आउट ऑफ 11 एकठांय जाल्यात आनी नो कॉन्फिडन्स मूव केला कोणाचेर, सरपंचाचेर आनी डेप्युटी सरपंचाचेर. आतां ही पंचायत एक्चुली डेप्युटी सरपंचच चलयता, एक्टींग सरपंच जावन. आतां सद्या आसा तो डेरेक वालीस. आनीक जशें तेणी सांगलां सगळ्यांनी, तेणी फक्त तांकां गिरीश पिल्लेक आनी डेरेक वालिसाक तेंचे कडेन तेंची जमना म्हणूनच ते म्हाजे कडेन येयले. आनी तेणी सांगलें आमी पंचायत उरलो पळय टर्म आमचो एक 14 म्हयने कितें उरल्या ते बरे भशेन चलोवया. बरे भशेन म्हणल्यार कितें, आतां तेणी सांगलां ते भशेन म्हयन्याक फोर्टनायटली मिटींग कितली जावपा जाय 2, पूण मोविन गुदिनो पंचायत मिनिस्टर कितें सांगता हांगा एसेंब्लीन 4 जावपा जाय विकली. आनी खरेंच तो सांगता ते 4 जावपाकूच जाय. कित्याक आमची पॉप्युलेशन वायज बिगस्ट पंचायत इन गोवा, आमची सगळ्यांनी चड पॉप्युलेशन आनी आमचे कडेन जे पळय कितें इश्यूज येता लोकांचे ते दाळ पडटा पंचायतीचो. 8-8 दिसांनी जाल्यार तेंचे पॉयंट्स आमी सॉल्व करपाक शकता. पूण हांगा कितें जाता 15 दिसांनी जायना. हांगा आतां तेणी सांगलें ते भशेन 7 म्हयन्याक आतां लास्ट मिटींग सप्टेंबरान जाली, मागीर नोव्हेंबरान जाली, जानेवारीन जाली, मार्चान, म्हणल्यार 4च मिटींग जाल्या. 7 म्हयन्याक 4 मिटींगो कितले जावपा जाय आशिल्ल्यो एज पर कायदो 14. आनी मोवीन सांगता ते भशेन कितले जावपा जाय आशिल्ले पंचायत मिनिस्टर 28. आतां 28 ना 14 ना, पूण जाल्या फक्त 4 मिटींग. आनी कितें करतात, जर तर तुळशीदास नायक ना तर कोणूय चड उलयता तो ना पंचायतीन जाल्यार ती 5 मिनटांनी मिटींग काबार जाता. सो हेंकां आतां लेडीज पळय सांगता आनी बाकीच सांगता डिस्कशन जायना. खरेंच डिस्कशन जायना आशिल्लें. कित्याक हे पंचायतीन फक्त ग्रामसेवक येता, सेक्रेटरी ना आमकां. पयलीं ग्रामसेवक आशिल्लो तो नाका जाल्ले करून गेला, तो सस्पेंड जाला आनी आतां परत ग्रामसेवक येयला. तो पंचायतीन आसना, लिवेर आज येयलो तो आनी आतां खंय तरी गेला. पूण इशू कितें आसा, ते जेन्ना फायली पास करतात, फायली पास करतना डिस्कशनां येयनात. ते सांगता कितें विचारलें जाल्यार ना वयल्यान येयल्या, आमचो पंचायत मिनिस्टरान सांगलां हें करपाचें. हांव तरी धरना हॉनरेबल पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो ताका ह्यो खबर तरी आसतलें म्हणून. कित्याक हे बेश्टे सांगतात आनी तो खबर आसल्यार अशें करपाना. ही इज अ प्रो डेव्हलपमेंट. आतां पंचायतीचेंच घर पळय, ही पंचायत घर आमी ओल्ड पंचायती कडेन आतां आसात. 6 वर्सां जालीं. मोविन गुदिनोन पंचायत मिनिस्टरान 3 फावटी नाल्ल फोडला आनी तिसरी फावटी फोडलेलो तो 2022 नाल्ल फोडलेलो. आतां हे पळय दोगूय डेप्युटी सरपंच एक्टींग सरपंच जावन करतात, तांकां खबर ना बाबा पंचायत घरीचो हांगा एटलिस्ट फावंडेशन स्टोन घातलो तेणें ऑनरेबल मिनिस्टरान जाल्यार फुटींग तरी जावपाक जाय, प्रोसिजर तरी करपाक जाय. 6 वर्सां कित्याक लागलीं. कोण तरी डेव्हलपरान आमकां जागो हँडओवर केला 1,500. आमचे कडेन जागोय आसा, आमचे कडेन आयच्या दिसा 13-14 कोटी आसा, पूण खंय हाडटा कित्याक जायना हो प्रश्न आसा. आमी थंय भाड्याचे खोलीन रावतात. पंचायत आतां 6 वर्सां जालीं. आज पर्यंत जवळ जवळ म्हयन्याक 70,000 जर कॅल्क्युलेट केले 34 ते 35 कोटी आमी फारीक केल्यात. लोकांचे पयशे कित्याक दिवपाक जाय. आमी म्हणटा मॅनेजमेंट, गार्बेज मॅनेजमेंट, अशे खुबशे इश्यू हांव 2च हायलायट करता. खुबशे इश्यू आसा जेणे करून हे लेडीज आनी बाकीचे पंच मेंबर हैराण जाल्ले आसा. हेंकां दोगांकय जे पळय एक्टींग सरपंच जावन चलयताले तेंचेर तेणें अविश्वास दाखयलो. बाकीचे आमकां कोणाचेर येना, ते फक्त पंचायत मिनिस्टराचें नांव सांगतात आनी आपल्याक जाय तें करतात. आमची गार्बेज मिसमॅनेजमेंट चल्लेलें आहा. अरे फाटले 6 वर्सां, आमी आतां 4 वर्सां जालीं ह्या टर्माक, पूण 6 वर्सां टेंडर जायना. फक्त आमचे कितें मास्टर रोलाचेर म्हयन्याक 15-20 लाख काडटात कचऱ्याक. मास्टर रोलाचेर कायदो आसा फक्त 5,000चे वयर 4,999 लास्ट. 5,000 गेलो जाल्यार अप्रुवलाक वचपाक. विदावट अप्रुवल हांगा मास्टर रोलाचेर कोट्याचे कोटी पयशे काडून हे 4 वर्सांक काबार केले. पूण कचरो आसा तो थंयच आसा. आनी इश्यू आसा तो पळय, आनी इश्यू आसा तो आमचो हेजो पंचायतीचो. खंयचे हितून न्यू पंचायत. आमकां पंचायत घर थंय शिफ्ट करपाक नाका आशिल्लें. हें पंचायत घर आजुनूय आसा, जशें तुमी पळयत आजुनूय आसा. आनी हांगा पोस्ट ऑफीस चलतालें, आतां हालींच शिफ्ट जालें. हें मोडटलें म्हणून आमी 34 लाख हें केल्यात. पूण सांगपाची गजाल इतलीच, हेंचेर आमी दोगांचेरय कॉन्फिडन्स ना म्हणून ही कुशीन चल्लेली आसात. दोगांय गिरीश पिल्ले आनी डेरेक वालीस, कित्याक ते आपल्या जाय तें करताले म्हणून आमी कुशीन चल्लेले आसा. आनी आमी सरकाराक सांगता आमी सरकारा बरोबर आसा. ही सगळी पयलीं सरकारा बरोबर आशिल्ली आनी तुळशीदास नायक तर सदांच सरकारा बरोबर आसतालो.